एक्स सरपंच ऑफ आरांबोल डॅनियल डिसोजा। हांव इतलें सांगूंक सोदतां, इलेक्शन येवच्या आदीं हें तर टेंडर घातलेलें आनी हो ऑर्डर तांकां इलेक्शना उपरांत जर दिल्ली जाल्यार आयज हे दीस आमकां जे पळय हे फोंड्याचे आहात, हांगासून पंचक्रोशी हायस्कूल ते मिठागर ते आग्रामासून आख्खो रस्तो काबार जाल्लो आहा आनी गाडयो कश्योच वचोंक जायना, सगळे व्होंड्यांनी पडोन वयतात। हेंचेर मात तरी आमदारान आमच्या दखल घेवंक जाय आनी हेचे वयर कितें तरी उपाय टेम्पररी तरी करूंक जावो। इतल्या लोकांक आमच्या हांगार आतां त्रास जाता तो सोंसपाचो न्हू। एक्चुली हे इलेक्शन येवच्या आदीं तेंच्यांनी टेंडर करून हो ऑर्डर दिवंक जाय आसली आनी मायाच्या म्हयन्यान ते सगळे व्होंडे पुरोवंक जाय आसले, हे ते जांग न करूंक तेका म्हणून आयज ही आमी हे भोगता। ही एकूच शिटकावणी आमदाराक सांगता हांव की आमदारान हेचे वर लक्ष दिवचो म्हणून ह्या रस्त्याचेर। तुम्ही रस्तो घेतल्यात तो आमकां हो तुमी रस्तो पळय तुमी घेतल्यात केरी टू चोपडे, हेचे टेंडर जावन हे वर्क ऑर्डर येता म्हणसर म्हटल्यार 1 वर्स वयतलें आनी 1 वर्स आमी हेच ते व्होंड्यांनी पडपाचें। मातशें तरी ह्या लोकांचेर आमचे मांद्रे मतदारसंघाची जनतेचेर तरी तूं मातशी तरी दया कर आनी हे मातशें तरी पुरोवन घे।